आनी जंय लोकशाही सारकी चलना थंय राजकारण सारकें चलना आनी जंय राजकारण सारकें चलना थंय राजकारभार सारको चलना. खरें म्हळ्यार 60 वर्सां लोकशाही भोगले उपरांत, 60 वर्सां संविधानान दिल्ले सगळे अधिकार भोगले उपरांत, सगळीं स्वातंत्र्यां भोगले उपरांत आमी शाणे जावंक जाय आशिल्ले, आमी लोकशाही बरे तरेन चलोवंक जाय आशिल्ली, तर आमचें राजकारण सुदारतलें आशिल्लें. आनी राजकारण सुदारिल्लें जाल्यार राजकारभार सुदारतलो आशिल्लो. तो सुदारूंक ना. तो सुदारूंक ना इतलेंच न्हय की आज भंय अशें आसा की हाजे फुडें अशे तरेचे रंग बदलपी लोक जर आमचे राजकारभार चलोवंक लागले जाल्यार आमी फोंडकुलांतल्यान फोंडाऱ्यांत पडटले. जर गोंय फोंडकुलांतल्यान फोंडाऱ्यांत पडूंक नाका जाल्यार आमी हे गजालीचेर विचार करचो पडटलो आनी हाजेर कितेंय तरी उपाय काडचो पडटलो. आमची रुळावेल्यान निसरिल्ली लोकशायेची आनी राजकारणाची गाडी परत रुळार हाडपाक ती बुद्द आमकां ह्या वेंचणुकेंतल्यान जरी जाली तरी खूब जालें अशें हांव मानीन.